प्रितीच्या बाबणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिव म्हणटा. आयज बुधवार आयचे शिवर्तमान जावन आसा मातवाचो 26वो विसवोर वोड 14 ते 25 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 26 verses 14 to 25. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. तेन्ना बारांतलो एकलो जुदास इस्कारियोत नांवाचो मुखेल याजकाशी गेलो. ताणें म्हणलें, हांव ताका तुमच्या हातान घालीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिवंक राजी आसा? तांणी ताका रुपयाचे 30 नाणे मेजून दिले. आनी तो दिसतान जेजूक धरून दिवंक बरो सुवेग तो पळोवन नासलो. जेजू आपल्या शिसां बरोबर पास्क जेवण करता. फूग नासलेल्या उंड्याच्या पयल्या दिसा शीस जेजू लागीं विचारूंक आयले, तुजें पास्क जेवण खंय आमी तयार केल्लें तुका जाय? आनी जेजू सांगलें, अमक्या मनशाक ह्या शारांत मेळूंक वचात आनी ताका म्हणात, गुरुजी अशें सांगता, म्हजो वेळ लागीं पावला. म्हज्या शिसां बरोबर तुज्या घरांत हांव पास्क करतां. म्हणटच जेजून तांकां हुकूम दिल्लो तो शिसांनी पाळलो आनी पास्क तयार केलें. सांज जातोच आपल्या 12 शिसां सांगाती तो जेवणाक बसलो. आनी ते जेवता आसतना ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमच्या भितरलो एकलो म्हजो गात घेवचो आसा. ते जबर खोंतीभरीत जाले आनी एक एकलो ताका म्हणूंक लागलो, सोम्या, हांव न्हय म्हणतो. ताणें असो प्रतिपाळ केलो, म्हज्या बरोबर ताटांत हात घालता तो म्हजो गात घेतलो. मनशाचो पूत ताचे विशीं बरयल्लें आसा त्या प्रमाणे वेता खरो. पूण जाणें मनशाच्या पुताचो विस्वासघात घेतला ताचें खोता खोता. जल्माकूच येवंक नासलो जाल्यार त्या मनशाक अदीक बरें जातो आसलें. ताचो विस्वासघात घेवप्या जुदासान अशें विचारलें, गुरुजी, हांव न्हय म्हणतो? जेजून ताका जाप दिली, अशेंच तूं सांगताय. प्रितीच्या बाबणीनो, आयचें शिवर्तमान आमी वाचलां तें आतां. तातूंत जेजू आपल्या शिसांक आपलो घात कोण घेतलो तो ताका आपल्या शिसांक सांगता. आनी बाबणीनो, जेजू जाणो आसलो की जुदास इस्कारियोत ताचो घात करतलो म्हणून. कित्याक ताणें म्हणलें आपल्या शिसांक, जेन्ना तो निमाण्यान जेवणाक बसलेलो ताणें आपल्या शिसांक सांगलेलें, तुमच्या मदें एकलो म्हजो घात घेतलो. आनी भावभयणीनो, थंयसर जे शीस आसले, 12 शीस आसले, ते एकामेकाक विचारूंक लागले, सोम्या, हांव न्हय तो? भावभयणीनो, जेन्ना कोणें अशें कितें थाराव घेतला तेन्ना कितें घडटा भावभयणीनो? तेन्ना जो कोण म्हणटा हांव घात घेतलो तो आपणाकूच ताका दुबाव लागता. आनी जेजूचे शीस जेन्ना हें आयकतात ते म्हणटा, सोम्या, हांव न्हय म्हणतो. पूण भावभयणीनो, कितें घडटा? ताचे फुडें जेजू तांकां सांगता, म्हजे बरोबर ताटान हात घालात तो म्हजो घात करतलो. भावभयणीनो, जुदास जो जेजूचो घात करपाचो आसलो तोय जेजूक विचारता, हांव न्हय म्हणतो? गुरुजी, हांव न्हय म्हणतो? भावभयणीनो, जेजू जाणो आसलो. पूण पळयात भावभयणीनो, जुदास इस्कारियोत जो जेजूचो घात घेवपाचो आसलो तो आतां जेजूक असो प्रश्न विचारता, म्हणटा, गुरुजी, हांव न्हय म्हणतो? आनी आयज भावभयणीनो, कितले पाटी जुदासा भाशेन आमी जेजूचो घात केला? कितले पाटी आमी आमचो एक जेन्ना इगर्जेक वेता आमी जेजूक म्हणटा, आमचो सोमी, आमचो सरवंडार, आमचो देव, आमचो पेकोवणार, सगळे आमी ताका पाचारता उतरांनी. पूण जेन्ना आमी भायर वेता खरेपणी तो आमचो सोमी, आमचो देव आनी आमचो गुरुजी काय तो? भावभयणीनो, आयज जेन्ना आमी पळयता इग्रोज मातयेन खूब लोक जेजूक सोमी, देव, कांतारां कोत्तात, सगळें कोत्ता. पूण आयज आमी हें सगळें जें पळयता हें पळोवनूय आमी आमकांच एक प्रश्न विचारया, ज्या भाशेन
जुदासान जेजूक म्हणलें, गुरुजी हांव न्हय म्हणटो. कितले फाटी आमी हो प्रश्न जेजूक विचारता, गुरुजी हांव न्हय म्हणटो. कित्याक जेजून आपल्या शिसांक सांगलेलें, तुमच्या भितर कोणा म्हजो घात कोत्तलो, तुमचे भितर कोण म्हजो घात कोत्तलो. घात कोत्ता तो भाव भयणीनो कोण जावन आसा? जो इगोर्जेक सदांकाल वेता, जो तिचोर सदांकाल मिसाक वेता, जो सदांकाल तिचोर दुसऱ्यांक आदार कोत्ता ना भयणीनो. जो कोण तिचोर वेता आनी तेजे उपरांत भायर वेता, आपल्या कामाक वेता, आपल्या फॅमिलीन वेता, आपल्या कुटुंबान वेता, आनी थिंचोर जें तो ताणें देवाचें उतर आयकलां, जे शर्मांव आयकल्यात, जें सगलें ताणें देवस्पण केल्या उपरांत तो आतां देवाच्या उतरा प्रमाणे चलना, तो आतां देवाच्या उतराचे आड चलता. होच जेजूचो घात घेता, होच जेजूक आतां नाकारता, होच जेजूक पयस दवरता. पूण परतून परतून इगोर्जेन येता आनी सरपट पडटा आनी म्हणटा, सोमया सोमया सोमया. भाव भयणीनो, आयज आमी आमकां एक एकल्यांनी हो प्रश्न विचारया, खरेपणी आमी जेजूचो घात केला काय? खरेपणी आमी जेजूचो घात घेतला काय? हो प्रश्न आयज आमी एक एकल्यांनी आमकांच विचारुया. कित्याक आमी फकत इगोर्जेक गेल्या जाल्यार आयताराच्या आयतारा, आतां ह्या सुमानान आमी आमी निमाण्या ब्रेस्तारा दीस, निमाण्या शुक्रार दीस, मागीर पास्काची परब कोत्तेले हांव. थोड्या लोकांनी जेवण बरे भशेन करूंक ना, फकत तरकारी आनी सब्जी खाल्या, मांस खावंक ना, सोरो पिवंक ना. पूण आमी खरेपणी ह्या जेजूक आमचो सोमी दिवान सोडूणार मानला काय? फकत इगोर्जेन, फकत जेन्ना आमी इगोर्जेक वेता थंयसर सोमी सोमी आनी कांतरां कोत्ता, पूण जेन्ना आमी भायर वेता ताचो घात कोत्ता काय? आयज आमी खरीच भाशेन जेजू कडेन येवया, ताका ताचें भोगसणें मागुया. ताका आमी घात केला जाल्यार तो आमकां भोगसुपाक तयार आहा. पूण आयजतान आमी थाराव घेवया की जेजूचो आमी केन्नाच घात करचे ना. आमी जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलतले हांव, ताणें आमकां कितें सांगलां तें आमी कोत्तेले हांव, ताचें उतर आमी पाळटले हांव. आनी खरेपणी जेजूचे शीश जावपाक आयजतान आमी सुरवात कोत्तले हांव. हीच होच थाराव आयज आमी भाव भयणीनो हें शिवर्थमान आयकून आमी घेवया. आयज ह्या निमाण्या सुमानान जेन्ना आमी पास्काची परब ह्या सुमानान कोत्तेले हांव, ह्या सुमानान आमी हो थाराव घेवया की जेजूचो आमी केन्नाच घात करची ना. जुदासान घात केलो, ताणें आत्महत्या केली, जेजूक दुडांक लागून ताणें आपल्या दुस्मानाच्या हातान घातलो, आनी आमी कितले फाटी इगोर्जेन वचोन जेजूक दुस्मानाच्या हातान घातला, जेजूक नाकारला. आयज आमी देवाचें भोगसणें मागून ताच्या उतरा प्रमाणे चलों आयज ताचें शीश जावपाक आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सर्वंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयता.